श्रद्धा आमोणकर हांच्या लागीं मागता की सीएमाचें भाशण जावन तांकां गुलाबाची. सगळ्यांक म्हजो नमस्कार आनी माय मोगाचो येवकार. हांगा माचयेर बशिल्ले आमचे मानादीक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद बाब सावंत, आमचे मुळगांव मतदारसंघाचे आमचे आमदार संकल्प बाब आमोणकर, आमचे बंजारा समाजाचे चीफ पंडीत राठोडजी, सगळे बाकीचे हांगा मानेस्त हांगा हाजीर आशिल्ले, आमचे बरे मागपी सगळे, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे सामके सक्रिय कार्यकर्ते, आमचे पत्रकार भावनो भयणीनो आनी सगळीं हांगा जमिल्ली म्हणजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो. आतां पर्यंत हांव 20 मतदारसंघांनी हांव 2दा वचून आयलां. हे म्हजे आतां तिसऱ्यो खेपो आनी मुळगांव मतदारसंघांनी हेय म्हजे तिसऱ्यो खेपो. आनी हांव तुमकां सगळ्यांक म्हणपाक सोदतां की तुमी सगळ्यांनी तुमचे मोलादीक सामकें मार्गदर्शन, आशिर्वाद, प्रेम आनी सहकार्य म्हाका दिलां. ताका लागून हांव तुमकां सगळ्यांक आभार मानतां आनी सगळ्यांक हांव धन्यवाद मानतां. हांव तुमकां विश्वास दितां की हांव गोंयच्या कल्याणाक लागून हांव सामकें प्रामाणीक रितीन आनी निश्ठेन काम करतलें म्हणून. आनी सदांच दक्षिण गोंयचे सगळे लोक म्हजे सामके मुखेल प्राधान्य आसतले. आमी सदांच म्हणटात की गोंय जें पळय आसा तें एक सामाजीक एकचाराचें एक आदर्श राज्य म्हणून. सगळीं आमी मुसलमान भाव भयणां, हिंदू भाव भयणां, क्रिस्तांव भाव भयणां सगळीं आमी एकत्र आसतात आनी अशेंच रावपा जाय फुडेंय बी. गोंय आनी गोंयच्या हिता खातीर तुमकां खबर आसा भारतीय जनता पार्टी खूब वावर करता आनी आमी माननीय मोदीजीचे आनी डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वान आमी पळयलां भारताचे आनी गोंयचे कशें विकास जाला तें. तुमी सगळे पळयात, तुमी साधन सुविधा पळया गोंयांत जी पळय आसा ती सगळे तांचे नेतृत्वाक लागून आनी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत सामके भरपूर वावर करता तुमकां सगळ्यांक लागून. म्हणल्यार आमी ताका खूब खूब धन्यवाद म्हणपाक जाय आनी खूब देव बरें करूं म्हणपाक जाय. आमचे माननीय मोदीजी बी खूब प्रयत्न करतात आनी तांची सपनां आसा. सदांच आमी म्हणटात, आमी उतर दिलां माननीय मोदीजीक की आमी सदांच तांचे बरोबर आसतले म्हणून. आनी म्हाका मत दिवप म्हणल्यार माननीय मोदीजीक मत दिवप आनी मोदीजीच्या विकसीत भारताचे सपन साकार करपाक मत दिवप. हांवें तुमकां सगळ्यांक आश्वासन दिलां की हांव निवडून येतरी हांव दक्षिण गोंयाक एक तुमकां लागून एक कार्यालय ओपन करतलें म्हणून आनी आमचे सदांच सहवास आसतलो. आनी दुसरें म्हणटा तें जें कितें दक्षिण गोंयच्या गरजेचें आसा, जें कितें विकासा खातीर गरजेचें आसा तें हांव सेंट्रल स्किमांतल्यान हाडपाक तुमचे खातीर हांव पूर्ण तरेन हांव प्रयत्न करतलें. हो तुमकां सगळ्यांक म्हजो आश्वासन. हांगा म्हाका खूब संख्येनी म्हाका बायलां दिसतात. हांव सदांच म्हणटां की भारतीय जनता पार्टी सगळ्यांक बायलांक प्रोत्साहन दिता, भरपूर आदार दिता आनी आमी सदांच म्हणटात की जे सगळें बरें काम दादले बरे भशेन करपाक शकतात तशेंच बरे भशेन काम बायलांय करपाक शकतात. आनी माननीय मोदीजीन आमचे सगळ्या बायलांचें सशक्तीकरण करपाक जाय. ताका लागून ते ह्या खातीर भरपूर वावर करतात. तुमी पळयलां 33% तांणी आरक्षण दिल्लें आसा विधानसभेन आनी लोकसभेन आनी गोंया 50%. आनी ही खरीच बरी अभिमानाची गजाल आसा. हें म्हणून हांव सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.